म्हज्या मोगाच्यानू, जेन्ना आमी आमची वळख घेता, जेन्ना आमी देवाच्या उतराची वळख घेता, जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर मांडून हाडटा, तेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक थांबो नासतना भोगलो तो आनंद, तोय आनंद आमचो जातलो. भाग्यवंत पावलू कोरितकारांक बरयल्ले चिटीर म्हणटा, ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोता मोदें हांवूय ओस्कोत जालो. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमचे मोदें आयलो आनी आमचे सांगाता तो आमचे भाशेन जियेलो आनी ताणें आमकां जेजूची वळख दिली. जेन्ना आमी देवाची जाता, तेन्ना आमचे वरवीं आमच्या घरचीं, आमच्या वाड्यांतलीं जावं आमचे गांवची देवाची वळख घेवंक पावतात आनी ती देवाशी लागीं पावोवंक शकतात. आमकां आमी देवाची करया आनी देवाच्या पावलांनी चलोवंक बोरमाशाची मनशां जावंक वावरुया.